एक उदाहरण म्हटलं की गोंयांत मातसो खंय तरी जलसी फॅक्टर आसा. जलसी फॅक्टर कमी कसो जातलो किंवा कित्या खातीर हो वाडटा? जलसी हो पॉयंट केन्नाच जावचो ना, पण प्रयत्न करपा जाय न्हू आपणे. प्रयत्न करपा जाय न्हू. म्हणजे तो कमी कसो जावपाक शकता आता? कारण युथा मदीं जर म्हटलें जाल्यार तो कमी जावप खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो कसो जावपाक शकता? कितें उपाय आहा हेजेर किंवा कितें गजाली करतकूच हे गजाली कमी जावपाक शकता? जेन्ना आपूण जे प्रोडक्ट करतात आपल्याचो तो आसून सुद्दां सेल जाता तेन्ना आपूण मातशें हें जाता आनी मातशी पूण कॉम्पिटेटर तुजो आसपाकच जायो, नाजाल्यार तूं कसोच फुडें सरना. तुका आतां तूं आसा, तूं कोण ना, तूं कशेंच फुडें सरपाना आनी जेन्ना तुका कॉम्पिटिशन करपाक कोण सायडीन आसा तेन्ना तुजी तकली आनी फास्ट चलता. आपूण आनी कितें नवे प्रोडक्ट करूं तेन्ना तूं नवे प्रोडक्टा वयता. हें आमचें एक्झिबिशन आमी पळयल्लें आसा. कळ्ळें? ते सगळ्या लोक सगळे तेच म्हणनाका. तुजी तकलेन तूं आनी कितें करूं नवें शकता आनी विकपा जागो आसात थंय. तेन्ना तुका कॉम्पिटिशन हें मेन आसपाक जाय कितें, जलसी आसपाक जाय कितें, तूं तेज्यानी फुडें वयता जाल्यार तुका तुजी तकली लडोवन तूं फुडें गेलें. नाजाल्यार तूं तें विकता सगळें एकच. आमची गोंयची चडशे भुरग्या कपडे माणे तेच नायट्यो आमी 5-6 स्टॉलच चडशे आमची आसताली. पूण तेच प्रोडक्ट दिताली. पूण जलसी नासली, एकमेकाचें बरी उलोवन करून तशी सगळी बरी आसताली.